Hello Father, brought to you by Jerosa Company, co-sponsored by Francis Shipping Agency Private Limited, St. Milagris Credit Sahada Cooperative Limited, Nutan Cloth Center, Madantyaru. Hello Father, Yazakacha Juniechi Khani. Daijiworld 24/7 Poletela Servo Pikshakanku. नमस्कार हांव वॉल्टर नंदळीके तुम्ही पळोवन आसात हॅलो फादर ह्या जगाच्या जिणयेची काणी आणि आज आमच्या संगता आमच्या दियेसीचो एकलो मलगडो ह्या जग आसा फाटल्या 40 आणि 2 वर्सांत हांव 4 दशकाच्या की चड ह्या जग जावन मिसांव वावर दिल्लो एक अप्रूप मलगडो ह्या जग फादर ग्रेगरी सेराओ प्रस्तुत निड्डोडी फिरगजीचो विगार हाच्या आदी ताणी नेल्लीकार फजीर पलिमार बेळवाय पेर्नाल गुरपूर असल्या फिरगजांनी सेवा देऊन प्रस्तुत निड्डोडीत असत हे या तांच्या या जागी जिणयेची खाणी आम्ही तांच्या तावनसो ऐकूया फादर ग्रेगरी कार्यक्रमाक स्वागत थँक्यू तुम्ही एक मलगडे याजाक आमच्या कार्यक्रमाक आयिल्ले निजय की आमकां एक वर्तो गौरव मस्तो अनुभव तुमकां आसा आणि विशेष जावन हांवें ऐकल्ले प्रकार तुमच्या कुटुंबांत सो जण तुमचे भाऊ आजाक तुम्ही धर्म सो जण याजाक एक धर्म भयण म्हणल्यार ताच्या की व्हडलो गौरव म्हाका दिसता एक क्रिस्तांव कुटुंबाक दुसरो मेळसो संदर्भ उणो या अप्रूप म्हणून म्हाका भोगता ह्या खातीर हांव तुमकां अभिनंदन पटयतां निजाय की तुम्ही एक आज आमचे विशेष सयरे म्हणून हांव पतयतां ती काणी तुम्ही सांगच्या की पयले तुमचे ल्हान आसतना तुमचे जिवीत तुमच्या फॅमिलीचे बॅकग्राऊंड कसे असले ते नाव सुरू करूया आम्ही हांव मोडबिद्री फिरगजीचो म्हजो गांव मोडबिद्री करिंजे ग्रामांत जल्मल्लो मोडबिद्रींत आणि थंय आमच्या कुटुंबांत आमच्या कुटुंबांत आम्ही 8 जण बाबा आणि त्या गांव भयणी असे ओट्टूक 11 जणां आम्ही आणि आमचे हे ल्हानपणाचे जिवीत बरे एक संतोषाचे म्हण येत बरे एक संतोषान आम्ही आसल्या आणि आमकां घरा काय खावंक जेवंक काय उणें नातले सादारण 18 एकर जागो आसलो आणि मार्गाची देग आसला बायक आणि तांतो 3 वांटे घरी येत 1 वांटो रान जाल्यार 1 वांटो गादे 1 वांटो कुमेर असे 3 वांटे आसले आणि गाद्यांत 1 बेळे मात्र जाताले ते बेटाचे गादे जाल्ल्यान पावसांत 1 बेळे मात्र जाताले आणि ते आमकां जेवणाक पावताले आणि कुमेरेंत आले मिरसांग मागीर कणगी मागीर कुळीत मागीर दुसरे पुरा रांदय आणि मस्त जाताली मस्त करताले आणि ते आले आणि मिरसांग घरा कितले जायचे दवर न उरले इकचे आणि त्या मरे फुवात जाय तितले आमकां कुटुंबांत काय उणे नातले तुमचो बाब कृशीक जावन असलो आणि दुसऱ्यांक काय काम ना होय कृशीक जावन असलो दुसऱ्यांक काय काम ना आणि पानाय आसले आणि असे जाय तितले आसले आणि आमकां घरा काम आमचे सडावत ते हे मिरसांग काडचे आले इंचचे आले ते इल्ले नितळ करू आसले मागीर येंटो वळसो मुडे बंदतना येंटो धरसो आणि हे पुरा ते पुरा काम असले सांगत अस हे इस्कलाक असो असले आणि असे काम मस्त असले प्रत्येक जाऊन उदक काढचे गिमांत गिमांत आमकां सदारण 11 जणांक या 13 जणांक नावक असले हर एक दिसा नावक कितलेशे उदक आणि थंयसर आमच्या बांयंत उदक सुकताले गिमांत खंय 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 वचून हाडचे आणि ते खंय पुराक गेल्या एक थोडे वटेन 1 मैल 2 मैला सयत वचून ते कळशे माथ्यार दवरून उदक काडलां आमी आणि अशे सांगत असं गोरवां आसली गोरवां एक दाबरां आसली तांकां पियोंक उदक जायचे पियोंक ताळण्याक उदक आणि तेज्या उपरांत रांदपाक उदक आणि हे पुरा म्हणटना मस्त उदक जायचे आसले आणि ते आम्ही वडणून ताडीचे आसले त्या वेळार पंपणी काय नातुल्लो आणि इलेक्ट्रिसिटीच येवंक ना आमच्या घराकडेन म्हणसर देखून मागीर आयली पूण ते दोन म्हणसर
काय हे इलेक्ट्रिसिटी ना हर एक काम करी जाय आसले सांगत असं गिमांत कोली हाडू आसले ते रानांत पुरा अराउंड दवरताले आनीक आमी ती हाडची आसले. आतां इकरा इकरा जाणां तुमची तुमी भुरगीं म्हणले तुमचे खंयचे नंबर येता आनी त्या भुरग्यां विशीं दिले सांगा. पांच नंबर म्हजे हय मलगड मलगडे हे भयण ते आनीक तेच्या उपरांत भाव तीन दोगांक घरा रावल्लीं चड शिकोवनांत म्हळ्यार घरा इतलें काम आसतना बाबान आनी मायेन मात्र करूंक जायना देखून तीं चड शिकोवनांत पूण इल्लें शिकप आसा शिकल्लें पूण हें घरा रावलें आनीक उरलें. तेच्या उपरांत म्हजो भाव पास्कल तो मागीर पदराप जालो वाराणसी दियेसी जंय पदराप जालो. आतां थंय मागीर 2013 तो देवादीन जालो हार्ट एटॅक जालो आनीक देवादीन जालो. ताज्या उपरांत आनी एकलो भाव फादर सेलेस्टीन म्हणून तो जेजुवितान शिरवलो आनी आतां हांगासर कोडियाळ वावर दिवन आसा. ताज्या उपरांत हांव फिफ्थ आनीक हांव दियेसीचो पदराप तेज्या म्हज्या उपरांत आनी एकलो फादर जॉन आनी जॉन तो एस वी डी मेळासो आतां मैसूर थंय सेवा दिवन आसा. तेज्या उपरांत फेलिक्स तो कुवेट आसा सदां एक 40 वर्सां जालीं चडत जालीं कुवेट आनीक थंयसर तो वावर दिवन आसा आनीक ताची दनियाय ताका येवंक सोडिनात तितले एटॅचमेंट तांकां. मागीर ताच्या उपरांत लासर म्हणून लासर तो एस वी डी मेळा शिरवला आनीक तो इंदोर तसो वावर सेवा दिवन आसा. ताज्या उपरांत लिल्ली सिस्टर लिल्ली हय सिस्टर लिल्ली वलावन हळ्ळींत थंयसर ती सेवा दिवन आसा. ताच्या उपरांत मोंती मोंती ते काजर जावन ते वामदा पदाव आसा आनीक उपरांत फॉर फ्रांसीस तो जेजवीत पदराप ताज्या उपरांत प्रोवन्शियल आनी जालो आतां शिवमोग्गासो बिस्प जावन आसा. अकरेसो पूत बिस्प जालो हय अकरेसो तो बिस्प बिस्प जालो अशें आमी एक बारी एक काले म्हणटात हेरांक प्रेरण दिवचें तसले एक कुटाम म्हणून सांगूंक कुर्ती दादोसकाय म्हळ्यार याजाक बिस्प सिस्टर बरें फादर तुमकां या तुमच्या सगळ्या भावांक हांवें सांगचें जाल्यार प्रेरण कोण इतल्या सगळ्यांक सदांच जावन तुमच्या कुटुंबांत सेमिनारीक वचूंक या कॉमेंटांक वचूंक तुमकां प्रमुख प्रेरण कोण. प्रेरण आमचें घरचें वातावरण आमचें कुटुंब एक शिस्तेचें आनी भक्तेचें आनी देवभिरंतचें देवस्पणाचें कुटुंब जावन आसलें आनी आमच्या घरांत आवय बापूय आमकां मेन प्रेरण म्हूण येत तीं चड प्रेरण जावन आसलीं आनी तांणी एक दीस येत तुवें पदराप जाय जे सिस्टर जायचे म्हणून कोणाकय जावंक ना पूण तांचें तें एक कलें जिवनच आमकां एक तें एक प्रेरण मेळ्ळें आनीक घरांत तेर्स आमरी मागीर वांजेलाचें वसप मागीर चलती मागणी तसली सकट मागणी म्हणची मागीर मिसाक वेचें हप्त्या मदें मस्त पटी आमी मिसा वयताले हांव आनीक थंय इस्कल सदारण मीस इगर्ज सदारण एक 5 किलोमिटर पयस आसा सकाळीं कितले वेळार उठ्ठले आनीक कितले वेळार धांवतले म्हणून गोतना धांवनूच वयचें आनी थोडे फावटी थंय 6:30 वरार मीस इगर्ज उक्ते करच्या पयले आमी आसतले हांव हय तितलें आमकां एक तितलें भक्तीपण आसलें आनीक संगतास घरांत वातावरण तें आसलें आनीक संगतास आवय बापायचें प्रेरण ताच्या उपरांत आनी एकलो याजाक येतालो तो जेजुवीत याजाक आनीक तो फादर एएस रॉड्रिगस जेजुवीत आनीक ताणें येवचें आनीक एक टेप रेकॉर्डार दवरून बसचें तें तातूंत आसचें एक पद मात्र आनी तें बन्नी रे क्यांडी अन्न तिन्नी रे तें एक पद मात्र तें परतून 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 गुणाचें तें दळा ती टेप आसली हय परतून परतून तें आमकां बारी संतोस तें एक पद आयकोन आयकोन आजुनी थंय बाय फाट जालां तशें
बरें हें जातालें मागीर एक दीस विचारलें ताणें म्हाका तुवें पत्रेप जाता रे जायत म्हणलें आनीक ताचे उपरांत हें तें एक मौन केलें आनीक ताचे उपरांत हांव सातवी म्हणसर शिकलो सेंट थॉमस हायर प्रायमरी स्कूल आलंगार आलंगार ओके आनीक ताचे उपरांत आठवेक हांव सेंट एलोशियस मँगलोर गेलां थंयसर बोर्डिंगांत रावन हांव थंयसर आठवी णवी धावी शिकलो धावी जाल्ल्यानस हांव जेजुवेता सर्वांचे बदलाक दियेसीक गेलो आनीक अशें ओके तुमच्या मनान जेजुवीत जावंक तुमी भौशे एलोशी आसा वय वय जेजुवीत जावंक म्हणून आसुल्लें पूण कितें देवाची मांडावळ दुसरीच जाली आनीक हांव दियेसीक गेलो आनीक दियेसींत थंयसर बिसायबा कडेन गेल्ले वेळार बिशप बॅजल ते धाडा ताणें काण गेलें आनीक ताज्या उपरांत पी यु सी केली पी यु सी एलोशी आसा तुमी दियेसीचे ह्याचा जावन काही विशेष कारण असा की मन बदलूंक ना विशेष कारण काय ना तुमकां बघलें वय ते एक कितें गे म्हळ्यार तातूंत कितें जालें गे म्हळ्यार थंयसर बोर्डिंगांत आसतना म्हजो संगाती एकलो आसलो थंय ताका ह्या जावंक मन आसलें आनी ताका कलकत्ता वचचें म्हणून मन आसलें कलकत्ता वयचे खातीर ताच्या विघरान एक एप्लिकेशन बरोवन दिल्लें आनीक तो म्हणालो हांव कलकत्ता वचना तूं वच म्हणालो आनीक ताणें ते लॅटर म्हाका दिलें इंग्लिशान बरयल्लें हांवें तशेंच कॉपी काडलें आनीक ताचें नांव आसले म्हजें नांव घालें आनीक कलकत्ता आर्च बिस्पा धाडलें आनीक आर्च बिस्पत हांव न्हू थंय हांव न्हू ते विघराक लॅटर आयलें आळे तुमच्या पिरगजीचो असलो एक मनीस असलो एक भुरगो हांगा येवंक आशेता थंय हें ताका हें ताचे कडेन उलोवन हांगा एक येवचे बरी कर म्हणून गेलो फादर फ्रांसीस डिसोजा म्हणून ते आमचो विघर ताणें म्हळें तूं हांगा थावन कलकत्ता काल्या येताय हांगा आमकां पाद्रेप नांत म्हणून बीस सायब बोब घालता तूं हांगा तूं वच रे म्हणालो तशें हांव मँगलोर दियेसीक सरवलो नाजाल्यार हांव दिसा की कलकत्ता थंय वयचो मँगलोर दियेसी कशें आसली फादर सेमिनारींत त्या काळाची जिणी सेमिनारींत सेमिनारींत पयलें ज्युनियरट ज्युनियरटींत आमकां बी एस सी डिग्री करूंक आसलें हांवें बी एस सी काण गेलें कित्याक म्हळ्यार म्हाका मॅथ्स आनी सायन्स म्हळ्यार बारी बारी एक इंट्रस्ट इंट्रस्ट तातूंत सड्डे इंट्रस्ट तातूंत आनी तें बरें जातालें म्हाका मॅथ्स आनी सायन्सांत ताज्या उपरांत ज्युनियरटींत तीन वर्सां आनीक तीन वर्सां जाल्लेंस फिलॉजॉफी म्हणजे फिलॉजॉफीक गेलो फस्ट इयर एक थोडे दीस जाल्यात ते थोडा रॅक्टरा पळयता आनीक हळे तुका बीस सायबा पळयता वस म्हणालो म्हाका एकटें बेन दिसलें कालें गे म्हणून न्ही तुका रिजन्सी दिल्या म्हणालो म्हाका एकटें एक गडगडो मारिल्लें बरें जालें आं रिजन्सी आनी त्या वेळार रिजन्सी जस्ट सुरू केली मात्र दोगो दोगो हांव दिताले म्हज्या पयलेच्या बॅचा हांवें सुरू केल्ली थंय दोगांक दिल्ली आतां म्हाका विंचलें म्हणटना कितें जालें म्हाका कालें विंचलां गे म्हणून म्हाका इल्लेशें हें जालें मागीर गेलो बी सायबाडेन आनी बी सायबान ताणें कन्विन्स केलें आनीक तूं हांगा सी ए बिस्पाच्या घरा तुका रिजन्सी तूं हांगा ये म्हणालो मागीर दुसऱ्या दिसा पुरो बॅग आनी काण घेवन थंय बिस्पाच्या घरा गेलो आनीक थंयसर आमची रिजन्सी सुरू जाली एक वर्स थंयसर आनी रिजन्सी वेळार म्हाका सदां चार जाण हें बॉस एक बीस सायब दुसरो विघर जराल तिसरो प्रॉक्युरेटर आनी चवथो कारितास संस्थेचो डिरेक्टर ते कारितास आसलें आतां सी ओ डी पी जालां हय देखून त्या संस्थेचो डिरेक्टर आनीक रिजन्सी वेळार पयलें म्हाका टायपींग आनी शॉर्ट हँड कोर्साक धाडलें ते एक अर्दो दीस थंयसर टायपींग आनी शॉर्ट हँड थंयस लग्गी आसलें मागीर उरल्या अर्द्या दिसांत हांवें सी ओ डी कारितासांत
थंयसर हांवें वावर दिवंक फॉर एडवीन पिंटो तो बरो मनीस मोगाळ मनीस तो एक पुरो सांगतालो कितें पुरो करचें आनी कारितास संस्थो तेराळ सुरू जाला मात्र आनी सगळें ऑफीस सेटअप करूं आसा फायलां करूं आसात हर एका फिरगजेक आनीक मस्त तांचे तेराळा खाणा वरवीं आनी पुराय येतालीं आनीक फूड फॉर वर्क एम सी एच आनीक तसलें पुरा आसलें आनीक त्या पुरा संस्थांक हें फूड आयिल्लें धाडूंक मागीर ते म्हयन्याक रिपोर्ट धाडटाले तो रिपोर्ट सगळ्यांचो कन्सोलिडेट करून एक रिपोर्ट तयार करूंक आनीक तो मागीर डेल्ली कारितास संस्था वयता देवन ते रिपोर्ट तयार करचे बारी व्हडलें काम तें म्हळ्यार पुरा टॅली जायचे आयिल्ले आनीक करसल्ले आनी उरुल्ले तें पुराय करतना पुरा टॅली जायचे ना जाल्यार जायना तें मागीर फॉर द एडवीन पिंटो तो हें पुरो डिक्टेट करतालो ताची लेटर पुरो बरोवन खाण येवचें मागीर टायप करचें साधारण म्हणटा एक सेक्रेटरीचें काम वय रिजन्सी कितलो तेंप आसलो तुमचे थंयसर रिजन्सी कितलो तेंप एक वर्स ताचे उपरांत कितें येता तुमी ताचे उपरांत फिलॉसॉफी परतून सेमिनारीक गेलो आनीक सेमिनारींत फिलॉसॉफी आनीक दोन वर्सां मागीर थिओलॉजी तीन वर्सां चार वर्सां अशें ओट्टूक णव वर्सां सेमिनारींत प्लस वन इयर पी यू सी टेन इयर्स कांय उडासा करचें तसलें विशेश घडीत कांय आसा की ह्या सेमिनारींत सेमिनारींत चडावत आमकां शिकप मेन आनीक ताच्या उपरांत म्हाका खेळांत बरें इंट्रस्ट आनी तातूंत तीन खेळ मात्र हांवें खेळचे हॉकी फुटबॉल बास्केटबॉल आनी तातूंत धांवक मेळटालें उरलें वॉलीबॉल आनी पुरो ते लेसी गेम म्हूण चिंतचें हांवें आनी ताका वचून येतलो जाल्यार हे धांवक आनीक आसा आनीक तें बरें जातालें म्हाका आनीक ताच्या उपरांत ड्रामा ड्रामांत एक्ट करचें तातूंत म्हाका जोकराचो पात्र आसल्यार मात्र मेळचें कॉमेडियन कॉमेडियन नाजाल्यार दुसरें खंयचे पार्ट दिनातले आनी तो मात्र एक मात्र म्हाका केदाळे रिजर्व आनीक तो पार्ट नासल्यार म्हाका पार्ट ना तातूंत तुळू जावं दी कन्नड जावं दी कोंकणी जावं दी तो आनीक थंय सेमिनारींत जावन तीन वर्सां आमकां थंय थंय शिबिरां केल्लीं कॅम्पां एक ते खोडलेगालांत थंय कन्नडांत ड्रामा करीचे आनीक ताच्या उपरांत एक पावटी गाटार एकटी बेळवे मस्त अवकास मेळ्ळा तुमकां वय वय आनीक हर एक कडेन ते ती तीन घंट्याचे ड्रामा करूंक आनीक दोन तीन चार ड्रामा करचे पडटाले आनीक थंयसर टायम ना आमी मागीर तोंडा इल्ले इल्लेशें सांगचें आनीक आमचेंच मागीर ते बूक आनी मेळटाले स्टॉलांत ते व्हरचे वाचचे आनीक मागीर प्रॉम्प्टींग आनी आसा तें इल्लें आयकून आनी बरें जातालें लोक एप्रिशिएट करतालो ड्रामा आनीक ओके मागीर तुमी दिया कोण जावन खंयसर गेल्यात हांव दिया कोण जावन कासरगोड कासरगोड फिरगजीन धाडलो सादारण एक म्हयनो एक म्हयनो थंय एक देवत पात्राम आसलो आनीक आनीक थंयसर गेलो आनीक ताणें कितें सांगलें तें पुरा करतलो हांवें कांय हें ताणें सांगिल्लें पुरो हर एक हें केलां आनी थंय घडयल्लें एक घडयत म्हाका आणखी उडास आसा तें म्हज्या जिवनांत न्ही पात्राबाच्या जिवनांत थंयसर पात्राब हांव घरा गेल्लो त्या दिसा आनी एकलो मास्टरी रावतालो तोय घरा गेल्लो वो पात्राब एकलो साणी बटल्यार आनी सकाळीं एक सोरो थंय डिगालन पात्राबाचो लोब भायर काडटा वय आनीक तें पात्रेपाक ते जनेला गाडयेन जनेलांतल्यान जनेला गाडयेन पावतान लोब दिसलो ताका जाग जाली ताणें बोब घाली वो लोब काणें सिदा धांवला सोर लोब ना तांचो पयशे आसात गे म्हणून ताका आनी बरो बोल्सांनी पळयलें काले आसलें काडलें लोब काण उडयलो सिदा धांवलो ते एक बरें घडयत उडास ओके बरें तुमकां
ஓடுது கஞ்ச வருஷம் எடுத்தா ஓடுது 1978 அந்த மேட்ச சார்ட்டர் கேர் ஓடுதலி மாகிர சத்தர் கேர் மேட்ச பயில மிஸ் ஜாலே தேஜா உப்ரான் அணிக ஓடுதேக அமி ஆம்ச்சா பேச்சான் தான் சோ ஜாண சல்லா அணிக முச பாவ அசலோ ஒட்டு சாத் ஜனாங்க म्हज्या व्हडल्या भावाक फास्ट कलाक आनी म्हाका संगत म्हणले संगत वर्द म्हणले कितें ताणी उपरांत जॉयन जाल्ले की सेमिनारी हय उपरांत पयलें ताणी मास्टराचें काम केलां एक मास्टर जावन शिकयलां ताज्या उपरांत एसवडीक गेलो एक ब्रदर जावंक आनीक थंयसर एसवडीक गेल्ले वेळार ताका मन आयलें हांवें दावी केल्या आतां हे भुरगे पुरा उरले पी यु सी करतात हांवें कितें पी यु सी करूं नजो म्हणून पी यु सी केली पी यु सी केल्ले उपरांत ताका मोहन आयलें हांवें कळलें ब्रदर जायचे तांचे बरें पदरेप जावंक जायना म्हणून तेज्या उपरांत ते पदरेप जावंक इसरलेले वेळार ते म्हणाले आमच्यांत एक ओकेशन तुवें काण गेलां ब्रदर जावंक तें जायना जाल्यार हें पदरेप जावंक जायना म्हणाले मागीर ताणींत तांच्या वडिलांनीच वाराणसी बिस्पाक सांगले बिस्पान काण गेले वाराणसीच्या ओके ओके तशें आमी सांगता पडल्या तशें आं सांगता तुमकां ओड म्हणलो खंयसर जालें मुडबिद्री घरांत की संभ्रम ना हांगासर मिलारी इगर्जेंत हय हय मिलारी आनी ताजें संभ्रम पुरा जेवण मागीर कार्यक्रम पुरा थंयच जाल्लें ना त्या दिसा मात जेवण ओके ओके मागीर पयल्या मिसा दिसा आमचे हें ते तुमच्या फिरगजींत हय ओके बरें फादर ओर्द जाता पर्यंत फादर ग्रेगरी सेरावो निड्डोडी फिरगजीचे विगार तांची याजाकी जिणी तांची जिणी कशी असली ती आमकां तांणी सांगली आतां एक ल्हानसो विराम हॅलो फादर कार्यक्रमांत विरामा उपरांत फादर ग्रेगरी सेरावो खंयच्या पुरा फिरगजींत विगार जावन सेवा दिता आनी तांचो अनुभव कितें तें आमी आयकुया हॅलो फादर ह्या जाकाच्या जिणयेची खाणी क्रिस्तांव कुटुंबांच्या सोर गरजांक जेरोजा कंपनी मंगळूर Private Limited, an ISO 9001:2000 certified company, established in 1992, is one of the leading international licensed custom house agent and freight forwarder with offices in key metros across India and abroad. Our services: ocean freight, custom clearance, door-to-door, warehousing, consolidation, MTO, NVOCC. Francis Shipping Agency Private Limited. St. Milagris Credit Sahada Cooperative Limited, a tall mighty tree spread across all over Karnataka with 111 branches in 9 districts. We offer various facilities such as deposit services, short-term and long-term deposits, various loan facilities like. We also provide various value-added services like money transfer services, RTGS or NEFT facility, life insurance policies from LIC and premium collection point, health card, general insurance, e-stamping facility, SMS facility, core banking system. ಎಪ್ಪತ್ತು ದಶಕಗಳ ಸಾರ್ಥಕ ಸೇವೆಗೈದ ಅತ್ಯುತ್ತಮ ಗುಣಮಟ್ಟ ಮಿತ ದರದ ವಿಶ್ವಾಸನೀಯ ಜವಳಿ ಮಳಿಗೆ ನೂತನ್ ಕ್ಲೋತ್ ಸೆಂಟರ್ ಮಡಂತ್ಯಾರು ಆಧುನಿಕ ಶೈಲಿಯ ಮದುವೆ ಸೀರೆಗಳು ಅಂದದ ಮಗುವಿಗೆ ಸುಂದರವಾದ ಸೀತ ಉಡುಪುಗಳು ನಿತ್ಯೋಪಯೋಗಿ ಹಾಗೂ ಧಾರ್ಮಿಕ ಆಚರಣೆಗೆ ಅವಶ್ಯ ಸಾಂಪ್ರದಾಯಿಕ ಬಟ್ಟೆ ಬರೆಗಳು ಬೆಡ್ ಶೀಟ್ಸ್ ಬೆಡ್ ಸ್ಪ್ರೆಡ್ ಮ್ಯಾಟ್ ಬ್ಲೌಸ್ ಮೆಟೀರಿಯಲ್ಸ್ ಪ್ರತಿಷ್ಠಿತ ಕಂಪನಿಗಳ ಸೂಟಿಂಗ್ ಮತ್ತು ಶರ್ಟಿಂಗ್ ಶೆರ್ವಾನಿ ಕುರ್ತಾ ಬ್ಲೇಜರ್ಸ್ ಇಂಡೋ ವೆಸ್ಟರ್ನ್ ಪಾರ್ಟಿ ವೇರ್ ಡ್ರೆಸ್ಗಳು ಹಾಗೂ ಸೂಟ್ಕೇಸ್ ಕೊಡೆ ಪೇಟಾ ಕರ್ಟನ್ ಮೆಟೀರಿಯಲ್ಸ್ ಎಲ್ಲವೂ ಒಂದೇ ಸೂರಿನಡಿಯಲ್ಲಿ 25,000 ಚದರ ಅಡಿ ವಿಸ್ತೀರ್ಣದ 3 ಅಂತಸ್ತಿನ ವಿಶಾಲವಾದ ಸಂಪೂರ್ಣ ಕುಟುಂಬದ ವಸ್ತ್ರ ಮಳಿಗೆ ಇಂದೇ ಭೇಟಿ ಕೊಡಿ ನೂತನ್ ಕ್ಲೋತ್ ಸೆಂಟರ್ ಮಡಂತ್ಯಾರು ನಮ್ಮ ಮಳಿಗೆ ಆದಿತ್ಯವಾರವೂ ತೆರೆದಿರುತ್ತದೆ ಹಲೋ ಫಾದರ್ ಖಾಣಿ विरामा उपरांत परत्यान हॅलो फादर ह्या जगाच्या जिणयेची खाणी ह्या कार्यक्रमाक स्वागत फादर ग्रेगरी सेरावो प्रस्तुत निड्डोडी फिरगजीचो विगार आज आमच्या संगता असा
फाटल्या 40 आणि 2 वर्षां तावन एक याजक जावन ताणें सेवा दिल्या. हे हां ओर्द मेळ्ळ्या उपरांत फादर ग्रेगरी सेरावचें पैण कशें आसलें तें आमी तांचे तावन आयकुया. बरें, ओर्दीक तुमी सगळे मेंबर्स आसल्यात न्ही घरा, पुरा सगळे आसले भुरगे, तुमचे भाऊ बापू सगळे आसले. ताज्या उपरांत पयलें मिसांव तुमचें पयलें म्हाका काजीतोर जावन ओमजूर धाडलें. ओमजूर फिरगजेक थंयसर एकलो बरो याजक आसलो म्हाका विगार जावन आनी फादर कास्मी डेस म्हणून सो ताणें बरें हें केलें, म्हाका गायड केलें. आनीक थंयसर म्हजें सडावत काम जावन आसलें, ताणें कितें सांगलें तें करचें, म्हजे इतल्याक कांय करूं नातलें. आनीक कितें सांगलें तें मात्र करचें. आनीक बरें जालें थंयसर. आनीक थंयसर एक एक्सपिरियन्स म्हणल्यार खंयचे म्हळ्यार डिसेंबरांत 1978 डिसेंबरांत एक म्हयनो म्हाका हांगा मियार विगार जावन धाडलो. विगार म्हळ्यार एपॉयंटमेंट न्हय, विगाराची जबाबदारी सगळी जबाबदारी हांवें करी जाय. आनी म्हाका घालें म्हूण म्हाका गोत्तू ना देखून खंयचीय गोत सडवत मीस आनीक ओके आनीक शिकोल आनीक ओके. पूण हें खालें काजराचें आनीक चीट दिवंक आनी येताना म्हाका कशें खालें करचें म्हूण गोत्तू नासलें. देखून तें इगर्जी मुखार एक हॉटेल आसलें, ताचे कडेन सायकल आसलें, तें खाण घेवन सिदा नेल्लेकारेचें एक 10-12 किलोमिटर जातालें. सिदा नेल्लेकार थंय फादर थॉमस आसलो म्हाका वळखीचो तो, आमी सेमिनारींत संगता आसल्या. आनी थंयसर ताणें म्हाका गायड करतालो, अशें संदीचें आळे हें फॉर्म हें फॉर्म हें फॉर्म म्हणून पुरो गायड करतालो. तशें हांवें हांगा दिवचें आसलें. देखून केरळाक हें डावट आसले वेळार गोत्त नासले वेळार थंय येचें आसलें. अशें एक म्हयनो तें एक बरें एक्सपिरियन्स म्हाका मेळ्ळें. मागीर हांगासर 2 वर्सां ओट्टो 3 वर्सां हांव काजेतोर जावन आसलो. ओमजोर 3 वर्सां हय. ताज्या उपरांत 1981 म्हाका नेल्लीकार विगार जावन धाडलो. आनीक थंयसर एक पुरा घर आनीक पुरा परने परने आसले आनीक पुरा थंयसर लोक मस्त पयस आसलो, मस्त पयस आनीक रान गुडे आनीक पुरो आसले. थंय थावन ताणें ये जें आसलें आनी थंय गेल्ल्या वेळार हांवें पळयलें इस्कल आसा आनी भुरगीं मस्त आसात. आनीक भुरग्यांक थंय इस्कलाचें बिल्डींग पावन येतलें. देखून एक क्लासरूम करशिलें. तेज्या उपरांत भुरगीं पयस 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 धावन येतात, पावसान भितात आनी तेंच थंड वस्तूर घालून बसतात. देखून हांवें म्हाका एक आलोचना आयली, हांकां एक बोर्डींग हांगा बांदल्यार कशें गे म्हणून. देखून एक बोर्डींग बांदलें, एक घर बरें घर बांदलें आनीक तातूं त्या पयसल्या भुरग्यांक रावयलें. आनी ताणी कितें तांचे कडेन पयशे काण घेनातलो, पूण तुमी तांदू दिवयेत रांदय दिवयेत भुरग्यां खातीर आनीक जाय तितले रांदय आनीक तांदू मेळटालो हप्त्याक हप्त्या हप्त्या ते हाण दिताले. आनीक सगळ्यांत थंय फूड फॉर वर्क हांवें सुरू केल्लें. तातूंत हांवें गोव बलगर मागीर दुदा भेटो आनी हें पुरो मेळटालें. तें पुरो तांकां इल्लेशें यूज करतालो आनी लोकांक दितालो. आनीक लोकांक थोडीं दुबळीं आशिल्लीं, तांकां शिवड इपतावन पयशांची कुमक मेळचे बरी पळयली. मस्त दुबळ्या कुटुंबांक तांकां पयशांची कुमक मेळचे बरी पळयलें. आनी अशें मस्त हें काम केलें थंयसर. ताज्या उपरांत इगर्ज इल्लेशें परनी जावन आसली, थंय पेंट आनी पुरो केलो. आनीक एक फावटी मीस सांगतना आयतारा सांजेर मीस ते धाडा भुरग्यांक मीस सांगतना जोर वारें पावस आनी त्या वाऱ्या पावसाक वयली वेंटिलेटर ओपन आशिल्लीं, तीं पुरा तांतल्यान पावस भितर मारन अर्दी इगर्ज भिजली आनी सगळीं आलतारी भिजली. देखून तेज्या उपरांत तें पुरो हें क्लोज केलें आरशें आनी घालन आनीक बरें पेंट आनी केलें. तेज्या उपरांत एक घडीत घडलें, हें तें एक म्हाका बारी अजाप जालें. डिसेंबराचे पयलो आयतार त्या दिसा सेमिनारींत याजकांक रेतीर सुरू जाता आनी रेतीरेक हांवें नांव दिल्लें. हांव वचून भायर सरतालो, बॅग आनी काण घेवन रुमांत भायर येतना
म्हणजे हांव एक धांवन आयले हांवें तिका आपयल्लें नाजाल्यार बटल्यार एकलोच जाता आवय धांवन आयले म्हणून जालें हळे हळे हें थंय कोंबी थंय रोवण बसुल्ले ती मरोन सकयल पडली म्हणून धडबडोवन मेली भोवशा सोरोप आसता सोरोप आयला गे म्हणून थंय हें हाका तांतयांक हांवक म्हणाली मागीर कालें करचें बॅग थंय दवरलें आनीक कोण मेळटा आतां म्हणून पळयताना एकलो तरणाटो आयलो कितेंगी त्याच वेळार तरणाट्या सांगलें हळ्या अशें अशें जालां ये म्हणून गेलो एक हें बेत काण गेलो आयलो आनीक ताणें वयर सोडलो माळ्यार थंयसर सोडून पळयताना सोरोप आसा आनीक ताणें कालें करचें म्हणून ताणें एक घालें तो सोरोप सकयल पडलो आनीक सकयल पडून थंय थांब धांवलो थंयसर लांगड्याचें खोडकें आशिल्लें त्या खोडक्या रिगलो आनी लांगड्या भितर लिपोन बसलो आतां लांकूड मस्तो आसा तें पुरो एक एक तलो फाटी फाटी केलें घालें ताणें आनीक आमी पुरो काण उडयलें पयस मागीर तो मेळ्ळो सोरोप मागीर मारलें मागीर तेदा म्हाका वेळ जालो बस गेलां तेदा बस मात्र बस गेलां देखून मागीर हांवें रेतीरे दुसरे दिसा गेलो अशें ती एक एक्सपिरियन्स जाल्ले उपरांत हांवें चिंतलें ह्या घरांत ताणी रावल्यार जायना तें पोरणें म्हळ्यार पोरणें आसलें रिस्क देखून रिस्क देखून एक नवें घर बांदचें आलोचन केली आनी थंयसर एक नवें घर बांदलें आनी सांगतास एक बांय गरज आशिल्ली बांयंत उदक आनीक पयलींच्या पोरण्या बांयंत नातिल्लें देखून ते एक बांय कोंडली ओके कितले वर्सां नेली कॅरफूल सात वर्सां आसले तुमी हय ओके सात वर्सां हय ताज्या उपरांत तुमी फजीर येतात न्ही थंयसर थंय थांब फजीर गेलो हय फजीर थंयसर व्हडली एरिया व्हडली आनीक मस्त पयस पयस कुटुंबां आनी गुडे दोंगर मस्त आसले ते म्हाका सोडून देवन म्हजे पांयाच्यो गांठी इल्ल्योसो दूख सुरू जाल्यो आनीक सांगतास मोडीप तें तेदळां फजिऱ्या करता आसलें आनीक मोडीपचे तांचे एक डिमांड एक रिक्वेस्ट आशिल्ली थंय एक इगर्ज बांदीचें म्हणून आनीक थंय वचून तें हर एक दिसा वचून म्हणल्यार बरी ते तें काम करून येतालो आनीक थंयसर आतां मार्गदर्शाची इगर्ज ती हांवें बांदिल्ली जावन आसा आनीक थंयसर इगर्जेक फजीर इगर्जेन थंय गांठीची तोरी नातिल्ली एका आड्याक इगर्जेच्या आड्याक ती गांठोवन काळयल्ली मागीर ताणें सांगलें थंयसर एक गांठीची तोर जायचे तें ताचें केलें काम हय अशें थंयसर काम केलें आनीक थंय थावन पांच वर्सां जातना म्हाका चड जालें पांयाच्यो गांठी दोख मागीर थंय बिसायबा विचारलें थंय थावन हांव येता म्हणून जायत म्हणलो आनीक मागीर थंय सावन ट्रान्सफर दिलो फजीर तावन तुमी पालिमार पालिमार आयलो पालिमार हांव तुमकां मेळिल्लो म्हज्या काले काजा खरार खरार तुमी केल्लें उडास आसा वय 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 तें आणखी उडास आसा आनी थंय तुमी मस्त बरें डॅवलपमेंट केलां कशें आसलें पालिमारान तुमचे एक्सपिरियन्स पालिमार थंय लोक भारी बरो हांव पळयल्ले पैकी थंयसर लोक भारी बरो दुबळे ते आनीक मस्त दुबळी कुटमाणी आशिल्ली ग्रेस्ती आशिल्ले ना म्हूण सांगून जायना देखून थंयसर लोकांचें कॉपरेशन बरें आशिल्लें आनी कॉपरेशन बरें आशिल्ल्यान थंयसर ती एक बरी इगर्ज बनोवंक साद्य जालें आनीक इगर्ज लोकांनीच काम केलां आनीक इगर्जेक कॉन्ट्रॅक्टर कॉन्ट्रॅक्टर हांवें दवरूंक ना पुरो हांवच पळयतालो थंयसर हांवच काम करयतालो आनीक थंयसर लोकल एकलो मेस देवन ताणें काम केल्लें जावन आसा आनी पूण इंजिनियर आसलो ना जाल्यार जायना तें हय इंजिनियर आसलो पूण हें पुरो काम केलें ताणें मागीर एक घर बांदलें वय घर घर हें पोरणें जाल्लें आनी पयलेच्या घरांत मस्त जीवदाळी आनी मेळिल्ल्यो आनीक देखून थंयसर घर बांदलें मागीर दोरो आनी करून तें एक बरें सुबीत केल्लें सुबीत दिसतालें आतां सुबीत जालें म्हळ्यार तुमी हरिय काफिरगची गेल्यार गेल्यार हरिय काफिरगजीन तुमी कॉन्ट्रिब्यूट केलां म्हळ्यार केलां पलिमार तावन तुमी बेळवाय वेतात न्ही गे वय वय
बेळवाय कितले वर्स आसले बेळवाय सात वर्सां सात वर्सां आसले सात वर्सां आसलो आनीक थंयसर ते कांय डिवलप जावन आसले थंयसर बरें डिवलप केलें आनीक थंयसर आतांची गर्ज घर मागीर मुखार आंगडी एक धा आंगडी ते एक बांदले आनीक थंयसर तांकां थंयसर इनकम इनकम जाता हय इनकम इनकम जावच्या खातीर ते बांदिल्ले जावन आसा आनी आजुनी तातूंत जावन बरें इनकम मेळटा थंय हय तांणी स्वावलंबी जावन दुसऱ्या वयर डिपेंड जायचे म्हणून ना हय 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 ओके थंय तुमी बेळवाय सात वर्सां आसले हय सात वर्सां ओके ताजे उपरांत ताजे उपरांत पेर्नाल पेर्नाल हय हय उडपी पेर्नाल आनी एक बरी फिरगज म्हाका मेळिल्ल्या पैकी आनी एक बरी फिरगज ते हय थंयसर लोक मेळपाचे आनीक सांगात आस बरें कॉपरेशन आनीक आसलें आनीक थंयसर इगर्ज ताणें सांगलें एक बरी एक आमकां आल्तार बरी जायचे म्हणून आनीक एक बरें आल्तारीक एक बरें डिजायन दिलें ताच्या उपरांत त्या थंयसर थोडे गणितां घडलीं एक म्हाका खंय गेल्यार जीव दाळी मेळटाल्यो त्या घरांनी जीवदाळी कितें घेवन जीव दाळी मेळटाल्यो आनीक जीव दाळी हांवें ती काल हे काल करचें म्हणून कळोंक ना एक दीस उठलो हांव रुमांत उठोन बसून मागीर इल्लेशें रुमांत घुंवताना थंय काल विसरल्लें बरें जालें पळयताना टॉर्च घालून पळयताना हे जीव दाळ मागीर बटलेर आपोवन मारली ताच्या उपरांत आनी एक परतून एक एक सॅल्फरस सॅल्फर एक मुदो जावन बसल्या आनीक काल घेवन पळय लागीं पळोवंक येताना थंयसर एक जीव दाळ ते कांदोडी कांदोडी म्हणटात हय आनीक ताची पिलां मस्त आसली घरांत थंय थंय मागीर पिलां मेळ्ळी हय मागीर ते हे आंथू रावल्यार जायना म्हणून ते काडले आनीक दुसऱ्यांत बांदले ते मागीर नवे बांदल्या उपरांत कांय उपाय ना मागीर कांय ना ते बांदिल्ले उपरांत सेफ्टी आनी पळयता हांव हय ते मागीर थंय एक घडयत घडिल्ले आजुनी म्हाका उडास आसा म्हजे सकाळीं उठोन इल्लेस वॉक करचे वॉक करूंक हांव भायर वचून येतलो थंयस घरच्या सौक्यांत रावंड रावंड येचें आनीक थंयसर वॉक करचें त्या दळा ते सादारण घेव उडतालो पांच वरार उठून वॉक करताना थंयसर एक मनीस दोयस न्हेसला न्हेसोनो मुंडो आनी फूल शर्ट घालून काळस मनीस किदें अशें हें म्हज्या कुशीक गोमटी बाग गावन सिदा येतालो खंय खे दाळा खंय थावन येतलो खंयच्या गेटीन थावन येतलो खंय थावन येतलो करतना अर्द्यार म्हाका पळोवचें हांवें येतालो सिदा इगर्जी मुखार येतालो आनी ताणें वचून मागीर फाटी येनातलो तो खंय गेलो काल म्हणून करतना म्हाका थंय इगर्जी मुखार तिशेन गेल्यार शिमिश्र मागीर सकयल गेल्यार रान हय थंय थंयसर मागीर खंय गेलो हांवें राखून रावचें केदाळा फाटी येता खंयच्यान येता गे म्हणून हें करतना चडावत हरी एका दिसा पळयलो हांवें ते तो मनीस कालें गे मनीस गे आनी कालें म्हणून रावून उलोवचे प्रयत्न करूं ना येदो म्हाका ते बियान म्हाका म्हणजे टॉर्च आसलो टॉर्च सयत घालून पळोवचें तितलें रेर नासलें म्हाका म्हळ्यार इगर्जीचो लायट आसलो तो सगळी रात पेटोवन दवरतल्या त्या लायटाच्या उजवाडान तो मनीस दिसतालो पूण टॉर्च पावरफूल आसलो टॉर्च घालून पळोवचें तितलें आनीक ताच्या कडेन उलोवचें तितलें रेर म्हाका नासलें मागीर कालें जायत की म्हणून म्हळ्यार हांव ल्हान आसतना मस्त काणयो आयकल्ल्यो हें मेल्लें हांव शांत देखून म्हाका तें भियान अजून तो मनीस मिस्ट्रीत हय मिस्ट्री हय ते एक म्हाका हें एक विशेश अनुभव हय बरें थंयसर तुमी पेर्नाल सात वर्सां करतात गे स वर्सां मागीर थंय उडपी दियेशी जाली हय हांवें उडपी कित रावचें म्हणून पुरा म्हजे प्लॅन आनी पुरो जाल्लें पुरो हांवें चिंतिल्लें हांवें एप्लिकेशन घालूं ना विसपाक बरोवंक आसलें कोडियाळच्या बरोवंक ना म्हाका थंयस रावचें म्हणून मन आसलें मागीर म्हजे भाव म्हणाले थंय राव नाका तूं हांगास हें मँगलोर डायसिस एक हें म्हणाले
हमें थे बोरे चिंतल हैं अनेक मगर बैंगलोर जैसे जगह आए लो ओके गुरुपुर है तो नहीं है तो वही गुरु थे तो उन गुरुपुर आए लो ओके थे इनके साथ लोग बो थे ये लोग बरा से लो भाई थे सर सर डेवलपमेंट अनेक काई करूँ ना कि तो कि मतलब थे सर हम खाली दो नंबर से आसल लो थे सर गुड़े दोंगर महका थे थोड़े घाटी आसा तो सत्त अनेक तांतु सोलो नो सजे वही रेजे अनेक थें एक पळी तर म्हाका भंय दिसलें पयलें तर पांयाच्यो गांठी दोगो आनीक थंय सर दोनूच वर्सां रावन मागीर हें बिसाय वाड्यान एक सांगलें म्हाका जायना थंय हांव येता म्हणून म्हाका दुसऱ्या वाड्यान धाड म्हणून केता प्रस्तूत तुमी निड्डोडींत निड्डोडींत पटल्या स वर्सां जावन वय स वर्सां जावन हें सिक्स्थ इयर सवें वर्स कसो आसा निड्डोडीचो अनुभव बरो बरें हें जावयात थंयसर एक बरें कॉपरेशन आसा लोक बरो बरे आनीक पुरा हें सांगिल्लें पुरा आयकतात आनीक तांचेंच म्हणून कांय उलयनात कितें हांवें सांगलें तें आयकतात सांगत आसा तांच्यो आलोचना दितात थंयसर इगर्ज एक रिपेर करीचे म्हणाले जायत म्हणलें आनीक बरें बरें कॉपरेशन दिलें तांणी सांगता आसत सिमिश्रेचें थंयसर ती एक सिमिश्र आनीक बरी सुबेद केल्या आनी बरी बरी जाल्या तांकां बरें संतोश आनीक ताज्या उपरांत गेले तो आतां 2020 एक तांचें प्रपोजल आयलें एक हॉल बांदिचें म्हणून जायत म्हणलें आनी पुरो हें करतना रेडी करतना कोरोना सुरू जालें तें थंयसर रावलां आनीक तें आतां मुंदारसूंक आनी जावचें ना फादर तुमी आतां हरिय काफिरगजांनी मस्त डॅवलपमेंट केलां आनी तें भोव गरजेचें असलीं डॅवलपमेंटाचीं कामां येताना तुमच्या अध्यात्मीक वावराक खंय तरी तुमकां उणो वेळ मेळटा की या अध्यात्मीक वावर तुमी कसो केला अध्यात्मीक काम तें ताका पयलें इम्पॉर्टन्स दितालो आनीक म्हजी खेदळे समग्र एक अभिवृद्धी म्हण येत आध्यात्मीक पयलें आनीक मीस शर्मा तयार करचें आनीक हें पुरा ताज्या उपरांत भुरग्यांची दोतोनीक चड गामान दिवचें भुरग्यांक आनी युथांक चड गामान दितालो आनीक हरी एका फिरगजेंत आनीक तांकां एक वयर हाडचे बरें पळोवचें तांकां भावार्थाच्या वाटेन हाडचे बरें पळोवचें तातूंत हांवें बरें हें केलां आनीक भुरग्यांक तरबेती करची आतां थोडे नाटकुळे आनीक बरोवचें हांवेंत बरोवचें हें बायबल बायबलाचें आनीक तातूंत कॉमेडी आसता इल्लेशें तें म्हणजे तें सोडूंक जायना आनीक तशें एक तांकां दोतनीच्या दिसाक तेत नाटकुळे खेळोवचें आनीक तें करचें आनी भुरग्यांक चड हांव गमान दितालो तांच्या दोतनीक आनीक आनीक खंय खंयसर दोतोन शिकोवंक आशिल्ली हांवें सातवेक प्रत्येक जावन हांव शिकयतालो थंयसर हरियेक फिरगजींत हांवें शिकयल्ले कडेन रँक मेळटाले देशाचे म्हणटार तितलें तांकां बरें तरबेती करतालो म्हाका तें एक हें तें तूं भारी इंट्रस्ट दोतोनींत आनी तशेंच शर्मा शर्मा तयार करचें आनीक लोकांनी लोक एप्रिशिएट करता शर्मा आणि मीस बरे जाता म्हणून म्हजे तडेन स्वंत सांगला न्ही तुम्ही ऍक्टिंगांत बरे कॉमेडियन जाल्यार पूण थोड्या पावटी स्ट्रिक्ट असे पडटा जोर असे पडटा असे तुमकां स्ट्रिक्ट पद्राप जोर पद्राप म्हणले असा की काही म्हणी होय खंडित जावन म्हणा होय कॉमेडी सायडीर हांवें एका फिरगेजेंत एका युथांनी सरलें तुमी एक्टींग आनीक केलां गे ड्रामांत म्हणून पळय केलां म्हळें भविश्याक पोलिसांचो ड्रेस पोलिसांचो पॉट मेळ्ळो आसता म्हणून म्हाका कळ्ळें आलें की म्हणून स्ट्रिक्ट आसलें वय तें केदळें गंभीर आसचें आनीक स्ट्रिक्ट स्ट्रिक्ट म्हळ्यार त्या रोली प्रमाणे रोलींग मात्र आनीक वय तें करीजत पडटा हांवें कांय करूंक जायना आनीक मागीर तो विचारता तर पोलिसांचो म्हाका मेळनातलो म्हळें मागीर खंयचो म्हाका जोकाराचो मात्र कॉमेडियन मात्र मेळटलो तांकां अजाप हां तुमकां तो मेळटा तुमी बरें फादर आमी कार्यक्रमाच्या अखरेच्या हंतार आसा हांव हरियेका
या जागाक या हर एकल्याक तांच्या जिणयेंत जिणयेच्या पयणार थोडी खुशी आनी थोडी बेजाराय आसता. असले कंडी जावन तुमकां हें आसलां आसतलें, पूण वीक्षकां सांगता तुमी कितेंय वांटूंक घेवंक आशेता जाल्यार खुशयेच्यो घडयो या बेजारायेच्यो घडयो. म्हज्या जिवनांत ह्या जगे जिवनांत म्हाका बेजाराय म्हणलीत हांवें ते म्हज्या मतीकूय वचोना आनीक बेजाराय म्हणलेंच नातल्ली आनीक केदाळाय हांवें हें संतोशान आसचें पूण बेजार आनीक दिवंक येतात मस्त लोक आनीक सकळ वय थोडे कडेन बेजार आय दिवंक येतात पूण हांव तें हें काण घेनातलो. ते थोडे वटी उलयतात आनीक खालेय केल्यार म्हज्या मतें वचनातलो तें थंय सोडटलो आनीक ते तांचे प्रोब्लेम देखून हांव म्हजें प्रोब्लेम करून काण घेनातलो. तें एक म्हजें एक प्रिंसिपल हांव कितेंच तांचे प्रोब्लेम म्हज्या मती व्हरन तेंत आटोवन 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 म्हजी भलायकी फाट करूंक ना. म्हजी भलायकी आजुनी बरी आसा, कांय प्रोब्लेम ना देखून मागीर सदांच संतोश जाता. म्हळ्यार म्हजे भावणीक पात्र्या पाणी येताना ते म्हजे हरशीन येताले रावताले आनीक बरें करून आमी संतोशान आसतले. हांव आनीक आमचे हे सक्कड आजुनी बाबाव जाल्यार ह्या भाव भयणी पुरा आमी बऱ्या बऱ्या मोगान आसा. हय, ल्हानतावन आज पर्यंत एक पावटी सगळी आमी लढाई करून पडूंक ना, तितले संतोशान आसा. आतां मंगळूर डीएससीच्या मट्टार तुमच्या आवयक आनी बापायक एक विशेष सन्मान जाल्लो म्हाका वाचल्ले उडास आसा. कित्याक म्हळ्यार तुमच्या कुटुंबांत सात जाणां धर्म भाव आनी भयणी आसल्याक त्या विशयांत कांय इल्लें सांगा आमकां. ते वय ते डीएससीचे एक 125 वर्सांचे एक जुबलेव आसलो आनी त्या वेळार थंयसर ते एक्चुअली डॉन बॉस्कोन दिल्लें. हय, डॉन बॉस्कोन एक प्रोग्राम मांडून हाडिल्लें आनी थंयसर ते एवॉर्ड दिल्लें एक. हय, आनीक माय बाप ते दळ नातल्ले पूण हय म्हळ्यार एक कुटमाक कुटमाक वय म्हणून आनी तुमची आवय आनी बापूय तुम्ही सगळ्यांनी ह्या जाग जाऊन वोटदानी मेळल्या उपरांत ती तो संतोष पळोवंक आसली गे. ना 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 हे आवय आसली, बापूय पयलीं सरला. ओके, वय आवय आसली, आवय सगळ्यांची सगळ्यांची वर्द जाता म्हणून सर आसली पूण बिस्पाची वर्द जाता नातली. ओके बरें, आनी कितली वर्सां आसात फादर तुमकां रिटायर्ड जावंक? आनीक 3 वर्सां आसात. ओके, तर आनी एक फिरगे जीव वसोंक आसतले पळयजे ते बिसायबाचेर म्हणून आसा. वय वय वय, तुमकां तुमच्या येजाकी जिणयेंत येदोळ केल्ल्या वावरांत संतृप्ती कंडी जावन आसा तुमी उलयले कळटा, पूण एक याजाक जावन खंयचेंय काम करीत जाल्लें कोरोना म्हणलें कांय एक हें आसा की कालें तें कांय रिग्रेट ना? ना, तें कांय ना. हांवें कितें करूं आसा, कितें जाता हर एकी केलां. तें बिल्डींग मनची जावं दी, अध्यात्मी जावं दी, या खंयचेंय एक म्हाका आजुनी तें उणें पड म्हणून ना म्हज्या जिवनांत. बरें हय फादर, आतां तुमचे तावन 2 प्रेरणात्मक उतरां आमच्या युवकांक या सेमिनारीक रिगोंक आशिताल्या सोर भुरग्यांक आनी प्रत्येक जावन तांच्या कुटुंबाक. कित्याक म्हळ्यार हो तुमचो अनुभव कंडी जावन तुमचो अनुभवूच तांकां एक प्रेरण. तुमी कसलो संदेश दिवंक आशितात ह्या वखदां? तांत आमी हांवें सडावत आवय बापायकच सांगायचे, आवय सेमिनारीक वस जे जाल्यार आवय बापाय तावन प्रेरण म्हणजे म्हाका मेळिल्लें प्रेरण आवय बापाय तावन, विगारतावनी न्हय. आवय बापाय आनी कुटाम बरें आसल्यार त्या दळा थंय भुरगीं तीं जावन वेतात आनीक देखून आवय बापाय तावन प्रेरण मेळ्ळ्यार खंडीत जावन मस्त जाण येतात सेमिनारी. आतांच्या दिसांनी आमी पळयता हें देवा पावणीच नात आनीक उणी जाल्यांत आनीक हीं वेचे उणी जाल्यात आनीक जाय तितले पात्र्या पाणी नात आनीक तें एक व्हडलें प्रोब्लेम बिसायबांचे. आनीक देखून आवय बापाय तावन प्रेरण म्हणल्यार सक्कड समान जाता आनी भुरग्यांक गायड करचें तेंय गरजेचें जावन आसा. हय, भुरग्यांक हें भुरगीं आतां आवय बापायक गायड करतात, आवय बापायन कितें करचें म्हणून भुरगीं सांगतात. ते हांवें सडावत भुरगजींनी आतांच्या भुरगजींनी पळयलां.
ते ने लेखर आणि ते पर नातले वय आता आता ते सुरू झालं देखून आवय बापाईने सड गमन देऊनचे गज्जेचे भुरग्यांनी सेमिनार एरिक चांद या देव पौर्णिमेस चंतांसो पात्र प्रमुख असा म्हणून तुम्ही सांगू शकतात बरे फादर तुम्ही तुमचो अमोलीक वेळ आमच्या खातीर दिलो आमच्या वीक्षकांक कंडी जाऊन आज एक नवोसो अनुभव झाला कित्याक म्हणजे लांब काळांतावन तुम्ही एक याजाक जाऊन आसात आणि तुमचे कुटामी एक विशेष प्रेरण जाऊन आसा तुमकां सर दाईजी वर्ल्ड वीक्षका तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा देव बरें करूं थँक्यू मोगाच्या वीक्षकांनो हॅलो फादर याजकाच्या जिनेची काणी कार्यक्रमान फादर ग्रेगरी सेरावो प्रस्तुत निड्डोडी फिरगजीचो विगार आमच्या संगता उलयलो तांच्या याजकी जिनेची खाणी आमच्या संगता वांटून घेतली येऊनच्या हप्त्यान आणि एका याजका संगता आमची आणि तुमची भेट जातली पळयत रावा दाईजीवर्ल्ड 24/7 नमस्कार हॅलो फादर या जकाच्या जिणेची खाणी